आमी हांगा डे बाय डे हांगा रुटीन चॅकअप करता. स्पेशली आमी अल्कोमिटर घेवन अल्कोहोलीक कोण आसा तें आमी चॅक करता, कित्याक अल्कोमिटराचे ह्या सांग केसीस कितें धरता आमी, कित्याक ह्या सांग फॅटलिटीज चड इन्क्रीज जाल्ल्या गोंयांत. म्हणून आमी डे बाय डे कोण मेळटा तितले सगळे अल्कोहोलीक केसी करीत आसता. सर, खंय तरी rent a car? Rent a car, Thar, थाराक चड स्पेशल, कित्याक थार स्पीड तेगे हें आसता, तो पळयता. आनी लोकल्स हेल्मेट घालना जाल्यार ते केसीस करता, सीट बेल्ट त्यो करता. चालू आसता आमचे केस करपाचे. ड्रंक केसीस मेळटा साहेबा? हय, मेळटा, करता. आतां एक केल्ली आसा आमी स्पेशली, आतां एक केल्ली आसा. सो आमी तेमकां कोर्टान धाडटा आनी कोर्ट मागीर तेमकां साहेबा, सिग्नल आतां घातले? स्टार्ट जावना ते. आमी आतां तेजी स्टडी चालू आसा. आमी पयर ते येयल्ले, टायमींग कितले कितले दवरपाचो काय कितें काय म्हणून. सो आमी तेमकां अशें अशें सांगलां, टायमींग दिला. सो ते आतां ते ऑब्जर्वेशन आसा. 1 तारखेच्यान स्टार्ट करतले म्हणटा ते, पूण अजून आमकां स्टार्ट जातलें काय ना खबर ना. पूण 1 तारखेच्यान स्टार्ट जातकीर मागीर ते कळटलें. एम I हे तेजो हें न्हू, कॅमेरा आसा पळय, ते ते स्टडी करतले आनी मागीर ते हें करतले. सर, खंय तरी अशें ते बेतालभाटी जंक्शनार एक घातला तो, बाणावले लोकांचो मातसो ओपोज आसा सिग्नलाक. हय, बाणावले पयर आमचे एसपी, तो डीएसपी राजन प्रभुदेसाय येवन तेका, एमएलए येयल्लो, तेजे कडेन डिस्कशन जालें. तेमचे कितें कपेल एक आसा आनी सायडीन मातशें ते हें आसा, बस स्टॉप एक आसा. तेजे खातीर तो म्हणटालो, तो हांगा सिग्नल कोता येना म्हणून. सो तो डीएसपी आमचो येयल्लो, तो डिस्कस करून वयर आमचें कितें करून मागीर कितें आसा तेजें डिसिजन घेतलें.